विकसित भारत विकसित गोवा गेल्या 10 वर्सांक माननीय मोदीजीत केल्ली कामां आमी त्या खातीर सांगता आसतना 9 वर्सांचे सेवा सुशासन काडलेलें पुस्तक भितर हातून 10 वर्सांचे ऍड करपाचें उरलेलें। हे जरी पळयत जाल्यार हातूंतली गोंयांतल्यो फॅक्ट्स आनी फिगर ह्यो जे आसा पळय हांव जशें म्हणटा 35,000 कोटी रुपया इन्फ्रास्ट्रक्चराकूच मोडले। वेलफेअर स्कीम आनी बाकीचे सगळे वेगळे आसा ते जर सांगतलो जाल्यार ते आनी कितलेशेच जातले। तांच्यांनी 10 वर्सांक कितें मोडलेले 2004 ते 14 ते आमकां सांगचे, आमी 10 वर्सांक कितें मोडलां ते आमी सांगता। काँग्रेसींतली एक स्कीम सांगची की 10 वर्सांक तेंच्यांनी चलयली, नाजाल्यार हांव क्लीन इंडिया पासून डिजिटल इंडिया, फिट इंडिया, मुद्रा लोन कितल्योश्योच स्किमी सांगूंक शकतलो ज्यो स्किमी आमी लोकां खातीर राबयल्यो। म्हाजी चॅलेंज आसा आदी मदीं कोणाक राहुल गांधीकूच चॅलेंज आसा की तेणे जाय जाल्यार प्रेस कॉन्फरन्साक म्हाज्या बरोबर येवचो आनी सेवा सुशासन गरीब कल्याण ह्या विशयाचेर वयचो। दिल्ली जाल्यार हांव येता, ह्या विशयाचेर तेणी उलोवचो ओके। आनी ना जाल्यार म्हणजे गोंयांत येवपाची गरज ना, हांव दिल्ली येता आनी ताज्या बरोबर जाहीर म्हणजे डिबेट करपाची म्हाजी तयारी आहा। मोदीजीची 10 वर्सां आनी UPAची 10 वर्सां हाजेर उलोवया म्हणून आसा। म्हणजे विकसीत भारत कशा पद्दतीन मोदीजी करपाक शकता हे तांकां कळटलें।